Left tomorrow morning. Marvel. आवाज होता तो पता है हिंदी कॉपीराइट है मिलिट्री काम पकड़ता था ना तो धीरे जवळले बेतून त्रास गेले नी आपण मका बैठ दिले रे किती म्हणते स्टेशन पे त्रास करता रे तुम्ही मी घेतलं टॅक्सी वाले बाकीचे त्रास करता तू कसा आहे ना तू हल्ला हाँ ऐसा आजी हो पाएगा अन्ना और बस है यहाँ मुझे Paging Pascal de Batarang. कारभार्याचो फादर पीटर फर्नांडीस आणि संपेदेगाचो ब्रदर युजेपियो मिरांडा तांच्या नावान आणि किती भाशेन आमचो वडील आसा हांगा पिलार सुस्तेचो फादर जोसेफ फर्नांडीस तांच्या नावान सगळ्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमकां उमेदीन भरून ह्या मैदानार आयलेले पळोवन आमकां खुशालकाय भोगता देव बरें करूं तुम्ही तुमचो वेळ काढून मैदानार आयले आमचे खेळ खेळगड्यांक नेट आणि उमेद दिवंक आयले म्हणून काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे बरे इश्ट आणि वावरड्या इश्टाचे सातोड्या खातीर वावरतले आमचो भाव इनासियो नोरोना जुकी फर्नांडीस आणि बातोरा युनायटेड कुर्तोरी कमिटीचे मेंबरांक आणि तांच्या सगळ्यांक आमी काळजांतल्यान दिनवासता
तुम्ही उमेदीन आनी उर्बेन भरून आमचे पत्राक आधार दितात आनी ते पत्र सगल्यांक पावोवंक वावरतात. देवाचो आशीर्वाद सगल्यांचेर हांव मागता. वावराड्याचो इश्ट सातोडे दोर ब्रेस्ताराक पिलार तान उजवाडाक येता आनी आमच्या वाचप्यांक घराघराक पावता. ते सुरू जाल्ले 93 वर्सां भोरल्यांत. हे आमचे पत्र पिलारचे संस्थेचे तशेंच तुमच्या आदारान आनी सहकारान आमी चलयता. देखून ते इतले वर्सां पुरान जिवे आसा. हे गोंयचे कोंकणी कॅथोलीक पत्र कोलवाच्या दोगा पाद्रींनी फादर जुआंव फ्रांसिस्को फेर्नांदीस आनी फादर आर्सेनियो लुसियो फेर्नांदीस हांणी उजवाडाक हाडले आनी 1944 वर्साक तान ते पिलारचे संस्थेक दोर ब्रेस्ताराक ते उजवाडाक हाडटा. वावराड्याचो इश्ट सातोडे ताचे सबस्क्रिप्शन वर्साक फकत 250 रुपया. ताचेर पाद्र आग्नेलाच्या जिविताची खबर येता आनी ताचे मजतीन लोकांक मेळटा. हे उपकार आनी देणी परगट जाता. कातोलीक इगोर्जेच्यो खबरो वाचप्यांक मेळटा. तशेंच हेरूय जायत्यो खबरो दितात. जाणवायेच्यो आनी जिविताचे देखीक उपकारतले लेख वाचूंक मेळटा. हांव समजता आनी रावता तुम्ही ते सबस्क्रायब करतले म्हणून. तशेंच तुमच्यान तुम्ही एडवर्टिजमेंट घालून घेता. म्हयन्याचो उगडास, वर्साचो उगडास आनी बर्थडे. तुमच्या आदारा वरवीं आमच्या बऱ्या वावराक सहकार मेळटलो. हे पत्र उजवाडार हाडून दिसान दीस स्पेस वाडत वता. हो टोर्नामेंट जो आयज वावराड्याचो इश्टाच्या नांवान सुरू करता तो शांतीन आनी भावपणाचे एकवटान यशवंत जावचो. आमचे मदीं भावपण आनी एकचार वाडोवंक वेचो म्हूण आमची मागणी. आनीक एक पावट आमच्या वडिलाच्या नांवान फादर जोझफ फेर्नांदीस जो हांगा आसा ताच्या नांवान आनी सगळ्या पिलार संस्थेच्या वांगड्याच्या नांवान तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमचे वावर धंद्याचेर मागता. थँक्यू सो मच. गॉड ब्लेस यू.